वांगडी आमचो प्रवेश करता आपल्या सांगात्यांक घेवन आनी त्या कारणाक लागून हो कार्यक्रम आमी घडोवन हाडला। परिवाराक खोतीगांवचे माजी सरपंच राजेश गांवकार जॉइन जातात, तांकां हांव त्यांचे स्वागत करता आनी तांणी माजी येवन बसचें अशी तांकां विनंती करता। राजेश बाबान आसन आपले घेवचें, व्यासपीठार आसन घेवचें, तशेंच तेंचे समर्थक एक्स पंच आनी जे आयलात तेणी सगळ्यांनी जॉइन जावचें अशें हांव तांचे लागीं मागता। Welcome from everybody. Anand Bab, welcome from everybody. Welcome to the party. राजेश बाब एक निर्भीड व्यक्तिमत्व, कारण it takes guts to be in a place when party like BJP is in power. Arrogance power म्हणजे जी भय घालपाची जी पार्टीची आज तांची परिस्थिती तांणी करून दवरल्या, गोंयभर लोकांक भय घालप। सादे जेन्ना आमी बीजेपीचे बुराक कॅम्पेन म्हणजे बीजेपीचे बुराक जेन्ना आमी रस्त्यार लोकांक वताले काकू तुमकां त्रास जाता, बाय तुमकां त्रास जाता रस्त्याचो, हय म्हणटाली, सायन करता, भिताली, तरी आसतना आमी 1 लाख सायनी घेतल्यो आनी सरकारा कडेन एक आश्वासन आयलें की दिवाळे पयलीं रस्त्या वयले बुराक पुरतले म्हणून। म्हाका दिसता हो जो भंय गोंयांत निर्माण जाला त्या भयाचेर मात करून जर राजेश बाबा सारके लोक फुडें येत जाल्यार गोंय बदलूंक शकता। राजेश बाबान जी काळजांतल्यान मनांतल्यान जी आज उतरां वयली एसटी समाजा बद्दल, म्हाका दिसता गोंयचो मूळ समाज सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा, अशें खुबशे जाग्यांचेर आसा, काणपण सारक्या जाग्यांचेर खूबच आसा, पण आमी जेन्ना एसटी समाजाचे उलयता, जे मूळ गोंयकाराचे उलयता, तेन्ना एक गोष्ट लक्षांत येता की सगळ्यात उपेक्षित जो समाज आसा तो हो एसटी समाज आसा। खंय ना खंय तरी तांच्या लिडर्सांनी तांचो वापर केला आपल्यो पोळ्यो भाजपा खातीर, आनी आजूय आमी तेंच पळयता। ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंट आसूं, फॉरेस्ट रायट्स आसूं, ट्रायबल वेलफेअराक जो पयसो येवपाक जाय आशिल्लो 2000 कोटी बजेटीचो 10% जेन्ना आमी म्हणटा 2000 कोटीचे अलॉटमेंट करता, पण 200-300 कोटी मोडपाक सरकार फाटी फुडें जाता। हाचे कारण म्हणल्यार आपल्या हक्का खातीर खंय ना खंय तरी एक ट्रायबल मनीस जो मूळ गोंयकार आसा तो झगडपाक शकलो ना, आनी जे झगडपाक म्हणून फुडें सरले तांणी खंय ना खंय तरी आपल्या राजकीय पक्षाच्या दावणीक बांदले। एक पाडो जाका म्हणटा दावणीक बांदप, पाड्याक आपलो पावर खबर नासता की आपल्या खातीर शेत जाता, आपल्या खातीर हो शेतकरी जगूंक शकता म्हणून, पण ताका दिसता की आपल्याक तो जे शेतान शेत पिकयला ताजे 4 जर तणाचे दाणे काडून दिल्यार तो म्हणटा खूश पात्रावाचे। ती परिस्थिती आज एसटी समाजाची ह्या सरकारान करून दवरल्या, आनी तांकां दिसता की आपण सरकाराचेर डिपेंडंट, पण ना, फुडें सरचें पडटलें। काणकोणान हांवें खूब वेळ दिला, काणकोणान फाटलें इलेक्शन आसूं ताच्या पयलीं आसूं आमी खोतीगांवान, म्हाका दिसता संदेश बाबूय आमच्या बरोबर आसतालो, आमी खोतीगांवान हांव 3-3 दीस रावून येतालो, घराघरांनी वचून जेवतालो, आनी खोतीगांवचें जेन्ना हांव उलयतां तेन्ना एक गजाल म्हाका सांगन दिसता, खोतीगांव सँक्च्युरी भितर सुर्ला म्हणून म्हाका दिसता गांव आसता वयर, काय केरी 15 घरां आसा, 15 घरां भितर सँक्च्युरीन 2-2.5 वरां 3 वरां वाट चलून वयची पडटा घरा कडेन। गोंय स्वतंत्र जावन 1961 फाटलीं 4 वर्सां मेरेन थंय लायट नाशिल्ली घरांत। जेन्ना आमी रोटरी क्लब ऑफ पणजी रिवेराचो हांव पार्ट आसा, म्हणजे रोटरी क्लबाचो जे पार्ट आसा त्या क्लबांतल्यान आमी जेन्ना ते पळयले तेन्ना आमी सांगलें की आमी थंय तांकां लायट सोलर करून दिता। ते करपाक परमिशन दिवपाक सरकारान 6 महिने घेतले, 8 महिने घेतले, शेवटी आमी सरकाराक म्हणले जप मारू आमी करून घेता। आणि कितल्या तरी वर्सांनी फाटल्या 3-4 वर्सां पयलीं
तांकां थंय लायट आमी सोलर घालून दिली. हे काम आमी सरकारान नासतना करता, एका NGO मार्फत करता, एका क्लबा मार्फत करता. हे करता आसतना आमी जेन्ना जेन्ना नडक्या सारक्या गांवांत, काणकोण म्हणजे फक्त चावडी न्ही, काणकोण म्हणजे फक्त पाळोळ्या न्ही, काणकोण म्हणल्यार गांवडोंगरी, काणकोण म्हणल्यार खोतीगांव, आनी प्रत्येक जो गांव आसा जो उपेक्षीत आसा. कित्याक हो गांव उपेक्षीत उरला? जशें आमच्या वेंजी बाबान सांगलें, दलित समाजाचेर अन्याय करप हो भारतीय जनता पार्टीचो आज अधिकार जावन बसला. चीफ जस्टीस ऑफ इंडिया, चीफ जस्टीस म्हणजे मुखेल न्यायाधीश भारताचो, ताजेर तांच्या कोर्टान चप्पल मारतना ह्या सरकार उगी असा आवाज काढना. आणि आज ट्विटर असो, सोशल मीडिया असो, प्रत्येक जागो असो, हांचे फॉलोअर्स म्हणटा केले ते सारखे केले. म्हणजे एका दलित समाजाच्या जजाचेर चप्पल मारले ते सारखे केले म्हणटा ते. आज रामाक मारलो सारखे जाले. तसे राजेश बाबान सांगले, तुम्ही सगळे हांवें पळयला आमचे मेर्शे, कालापरा, चिमला हांगाचे जे आसा, कुमारजुंवेचे जे लोक आसा, पणजे बाजारात अजूनही रस्त्यार बसून भाजी विकतात, रस्त्यार बसून फ्रूट विकतात. आपण केल्ले पिकयल्लीच जे पीक आसा, खंयची मिरची आसूं, रस्त्यार बसून विकता. GI टॅग दिलो म्हणून जायना. युनिटी मॉल येता आमच्या चिमला गांवांत, कोणाक नाका, चिमलकारांक नाका, मेर्शेकारांक नाका, कालापूरकारांक नाका, कोणाकूच नाका, पण सरकाराक जाय. आमी म्हणले बंद करते. चिमलाचो मांड घाल, जे थंय पिकता ते थंय विकपाक दी. ना, पडून गेले ना. कारण कोणाचे तरी खंय तरी बिझनेस रियल इस्टेट तयार करपाक जाय, सभोवतालच्यो जमनी विकपाक जाय. तो प्रशासन स्तंभ चिमलाच्या गावात, अरे डेव्हलपमेंट तरी करा. आज थंयचो ST समाज ताच्या विरोधात आवाज करून उठला. आज तांणी घराणी घातल्या, पण ताचो फरक सरकाराक कांयच पडना. जशें वेंजी बाबान म्हणले, सनातन धर्माचे राजकारण करून हिंदूंची मतां घेवपी हो सरकार खापरेश्वराचे देवूळ म्हणटा. सनातन धर्माचो वापर करून हिंदूंक फटोवपी हो भारतीय जनता पार्टीचो सरकार. पण जे तुळस म्हणटा ओगी रावता. सनातन धर्माचो वापर करून फुडें सरपी हो भारतीय जनता पार्टीचो सरकार. जेन्ना आग्वादान ते धंदे करपाक एका भायल्या कंपनीक दिता, थंय जी तुळस आसा, थंयचे देवळी आसा, थंयची घुमटी आसा, थंय चिकन घालून दवरता, तेन्ना ह्या सरकाराक जाग येना. पण जेन्ना राजकारण येता, इलेक्शन येता, लागीं पावता, तेन्ना सरकाराक दिसता हय हिंदूचो जो वोट आसा तो म्हजो जन्मसिद्ध अधिकार, ताका मार कर, बळी कर, कितेंय कर, आनी आमकांय हिंदूंक दिसता की आमचे तेच रक्षक. आम आदमी पार्टीची फॅमिली वाडटा ती चोय बरी खुशालकाय दिसता. काळी जायते दळपती आमचे व्हॉलंटियर्स जॉयन जाले. आयज काणकोणचे आमचो राजेश बाब आनी ताचे सांगाती आम आदमी पार्टीक जॉयन जाले. आमची फॅमिली वाडत वाडत आहा हेजें दाखोवन दिता. कित्याक एकूच पार्टी 2027 आहा म्हणटी आम आदमी पार्टी. त्या लोकांचो मोग वाडटा तें कळून येता. सो पार्टीच्या नांवान आमच्या वेल्ली कॉन्स्टिट्युन्सीचे जायते सगळे भाव भयणाच्या नांवान हांव तुमकां राजेश आनी तुज्या सगळ्या वांगड्यांक आमचे पार्टीक वेलकम करता. आनी जेन्ना हांव तुज्या लागीं उलयतालो तुजे स्पिची दिता आसतना आयकतालो की तूं सरपंच जावन येयला, तुका खबर आहा ग्रासरूट कितें तें काम करून येयलो आनी सरपंच जावप म्हळ्यार एकदम डिफिकल्ट. कित्याक चड केस्तांव जाताय ती पंचायत लेवलाचेर जाताय आनी केस्तांव जायते ती सगळे ओळखीचेच आसताय आनी सॉल्व करपाक जायते त्रासूय पडटाय. ह्या लेवलाचेर तुवें काम करून येयला. सो हेजे मुखार आनी तुका व्हडले प्रॉब्लम जावपा ना. सो तुवें सगळ्या लोकांक घेवन, तुज्या गांवच्या लोकांक घेवन, सगळ्या वांगडा घेवन आमच्या आम आदमी पार्टीक जॉयन जावचें, काम करचें. तशें तुका मोग आहा आख्या गोंयचो. आमी पार्टीक आम आदमी पार्टीकूय जॉयन जाल्ले, ताकाच लागून आमी पयले काँग्रेसांक हारले. ते सोडून आमी आम आदमी जॉयन जाले कित्याक आमकां गोंयचो मोग आहा, गोंयच्या लोकांचो मोग आहा. आमी फकत पावरा हाडल्यान जावनाय, आमी लोकांचो कामां करपाक, गोंयचे लोकांचे ज्या लोकांची आवाज पावना तो लोकांचो आवाज जावपाक आमी मुखार सरले. सो कोणाक भिवपाची गरज ना आनी मुखार वचपाचें. कित्याक आयज पॉलिटिकली जायतो प्रेशरूय येता. तूं BJPचो मेंबर आहलो, तांचो वॉलंटियरूय आहलो आनी असले मनीस आयज पार्टी तुवें गट्स दाखोवन आयज आमचे पार्टी येयला म्हण तुमकां शाबासकी. कित्याक जायते कडेन धमकी येतली हेजे मुखार, पूण आमी सगळे रेडी रावया. आमची फॅमिली तुजे बरोबर आसतली आनी गोंय सांबाळपाक, एक एक गांव सांबाळपाक आमी तुजे बरोबर आहाय. आनी आमी सगळे आम आदमी पार्टी जे आसा तुवें चोयला आसतली, सगळी आख्खो बोवाडूय जाल्लो आहा
सगळे प्रिपेरेशन चालू आहा 2027 आनी आम आदमी पार्टी फूल स्विंग तयारी आहा आम आदमी पार्टीचो गव्हर्मेंट करपाक तुमचो सपोर्ट आमकां आसतलो कित्याक थंयसर आसतलें हेच्या पयलीं 2022 जेन्ना इलेक्शन जाल्ली दोन्ही आमदार आमचे इलेक्ट वेगळी आनी बेनावली तेय कॉन्स्टिट्युन्सी थंयसर आसतलें दोनूय कॉन्स्टिट्युन्सीक MLA आहले 20-20 वर्सां टर्माचे पूण तांकां भियेनासतना दोगांयनी आमकां काम केलें लोकांनी भियेनासतना आमकां सपोर्ट केलें 2 MLA हिंचून काडले पूण ह्याच फावटी 27 म्हाका दिसता आख्ख्या गोंयचो लोक खंयच्या कोणाकूच तो 10 वर्सां जावं 20 वर्सां जावं सरपंच MLA जावं काय मिनिस्टर कोण भिवपा ना गोंयचे पासो सगळे एक जातले आनी एक पार्टी आम आदमी सपोर्ट करतले सो राजेश बाब आनीक एक पार्टा तुका काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आज हांव राजेश गांवकर बाब जो ST समाजांतलो एक सरपंच कोटीगांव विलेज काणकोणचो आनी इम्पॉर्टंट म्हणल्यार BJP कार्यकर्तो BJP सोडून आज गोंयभर आनी देशभर BJP पयलो मेसेज धाडपी की तुमगेले जे इतली वर्सां राजकारण जे तुमी चलयताय आनी BJP कार्यकर्तो सदांच जो हिंदू BJP कार्यकर्तो सदांच BJPकूच मत मारतलो तुम्ही कितेंय करा आमी तुमकांच मारतले हे तेणे आज चेंज करून दाखयला हो बदल जावन आहा म्हाका सुद्दां मेसेज ऑल ओव्हर गोवा आनी म्हाका दिसता सगळ्यांनी ताका मोठ्यान ताळयो मारच्यो कित्याक दिस इज जस्ट द स्टार्ट सगळे BJP कार्यकर्त्यांक आज बाब राजेशा उरी एक होप फॉर परिवर्तन होप फॉर चेंज होप फॉर बदल हो ताणें पळयल्लो आहा ताणें म्हूण दाखयल्लें आहा 10 वर्स पयले जे कित काँग्रेस करताले ताच्या डबल आज BJP करता 10 वर्स पयलो जेन्ना होच BJP कार्यकर्तो कितें चेंज करपाक सोदतालो सो तो BJPक रावन ताणें BJPक हाडली आनी आज 10 वर्स जाली BJP तेच करता पूण हे 10 वर्सां आम आदमी पार्टीगेलें राजकारण दिल्लींतल्यान पंजाबांतल्यान गोंयांतल्यान दोग आमदार घेवन आनी गुजरातान हे सगळे स्टेटींनी ताणें पळयले आनी तो आज आपल्यागेले कन्विक्शन घेवन की 10 वर्सांनी हे पार्टीन जे घडोवन हाडना ते मान काँग्रेसान केलें ना BJPन केलें ना आनी हेजे मुखार कोणूच करपाना सो हे कन्विक्शन घेवन तो आज भायर सरला आज गोंयभर मेसेज व्हेरी लावड एंड क्लियर ओ BJP सरकार ओ गुंडा राज सरकार असले ST समाजाचेर रामा काणकोणकाराचे भाशेन तेम केला हे कंटिन्यू जायत रावतले आनी हे जर तर बंद करपा जाय जाल्यार राजेशा भाशेन आज सगळे गोंयकारांनी जे BJP कार्यकर्ता जे घरांनी गॅसी सिलिंडर आसा तेंकां गॅसीची सिलिंडराची म्हारगाय काडटा जे घरांनी BJP कार्यकर्त्याच्या घरांनी मोटरसायकल आसा आनी ताका पेट्रोल घालपा जेन्ना ते वयता तेन्ना ताका याद येता की 10 वर्स जाली हे सरकारान कांयच करूंक ना आज दुख भोगता रामा काणकोणकाराचे इन्सिडेंट जाला आसतना आज जेन्ना आमी पळयता की आतांच एक मेसेज आयला की दलित IPS ऑफिसर हरियाणाचो पूनम कुमारजी म्हूण हाणें आपल्याचो सुसायड केलो एणे कित्याक केलो सुसायड कास्ट हॅरेसमेंट म्हणजे कितें रामाक जे आज केला तो जावना कास्ट हॅरेसमेंट मारप धमक्यो दिवप परत नाव घेयना जावप परत मेंटली टॉर्चर करप ओ कास्ट हॅरेसमेंट असलो कास्ट हॅरेसमेंट IPS ऑफिसर शिकलोलो ट्रेन जालोलो देशाक गव्हर्न करपाचो देशाक लागून काम करपाचो IPS ऑफिसर हे लेवल ऑफिसराक जरी तरी हो सरकार आज कास्ट हॅरेसमेंट करता आणि तो जर जीव दिवपा पावता जाल्यार सामान्य गोंयकार जो आम आदमी आहा ताका चोय परिस्थिती मुखार कित जावपाची आहा मुगेले एकूच मेसेज मुगे आख्खे गोंयच्या लोकांक आनी शाश्टी लोकांक ह्या दिसांनी आमी कंटिन्यूज काल बेतालबातीसून काँग्रेसाचे एक्स काँग्रेसमॅन आमकां जॉईन जाले आम आदमी पार्टी आज BJPचे कार्यकर्ता जॉईन जाले आम मेसेज कित दाखोवपाक सोदताय आमकां गोंयांत 2027 सरकार घडोवपा जाय आनी आम आदमी पार्टी एकूच पार्टी जी BJP जे कार्यकर्ता आहाय BJP लोक आहा तेंचे मत वचून तेमगे वोट ओडून हाडपी नाजाल्यार आज पासून खुंचे पार्टीन हे भाशेन
दुसरे बीजेपी गेले कार्यकर्त्यांक आज पार्टीन घेतले नाही. सो आम्ही आज सिरियस आहात. आम्ही आज आमगेले कामाचे राजकारणाचे गव्हर्नन्स तुमच्या मुखार घायल्ले आहा. आमचे दोगोय आमदार हांव आनी आमगे क्रूज जे पद्दतीन बीजेपीक वचनासतना आज आमी हांगा रावल्ले आहा तेच भाशेन म्हाका सदां एक गोंयभर मेसेज आमी आज पावोवपाक सोदताय की आमी बीजेपीच्या लोकांक वांगडा घेवन मुखार वचपाक सोदताय. सगळे पार्टीचे जे दुखलोले आहाय जेका हे सरकार नाका, जे काँग्रेस आणि बीजेपी अलायन्स गुंडा सरकार नाका, तेमी सगळ्यांनी आम आदमी पार्टी एक होप असो चोयचो. आम आदमी पार्टी जे गव्हर्नन्स आहा, जे राजकारण आहा, हाजे होप चोयचो आणि अशेंच करून स्टेप बाय स्टेप आमी पार्टी वोट करूया, पार्टीन जॉयनिंग करूया आणि एक पार्टी असली आज 2027 जो लोकां पासत झुजतलो ते आम आदमी पार्टीक आमी निवडून हाडुया. राजेश बाब, शाबासकी तुका, देव बरो कर तुका तुगे समाजाक आमी सगळे एकठांय जावन राखया. जे भाशेन दलित IPS ऑफिसर जो हरियाणाचो बाब पूनम कुमरजीक जाला ते तुमगेल्या समाजाक आणि गोंयांत कोणाकूय जावचे म्हणून आमी एकठांय जावन वावुया आणि हे पार्टीक आमी वयर काडया. देव बरो करूं. थँक्यू. आज आतांच राजेश बाबाचो आमच्या पार्टीन प्रवेश जाला. तो फॉर्मली जरी आज प्रवेश करता तरी विचारांतलो प्रवेश ताचो खूब पयलीं जाल्लो. कित्याक जे विचार ताणें मांडले ते प्युअर आम आदमी पार्टीचे विचार. हे विचार आनी खंयच्याच पार्टीन फिट जायना. आमी सगळ्यांनी पळयला. राजेश बाबान खरें म्हणल्यार आदिवासी समाजाची व्यथा आणि तशेंच गोंयच्या बाकीच्या सगळ्या समाजा गोंयकारांची व्यथा आज हांगा आमच्या मुखार काही थोडक्या शब्दान मोजक्या शब्दान मांडली. जे सरकार, जी बीजेपी, जे काँग्रेस हाच्या पयलीं जांच्यांनी सरकार दिलें ताणें तांच्या खातीर कितें केलें हाजो विचार हाज्या वयल्यान आमच्यांनी करपाक जाता. म्हणजे आज मेरेन जर आमकां रस्त्यार वचून आमचे दैनंदीन वस्तू जर विकपाक पडटा जाल्यार खरेंच ते समाजाची विकासाच्या नांवार जे पोळी भाजून आज जे आपली सत्ता गाजयतात तांच्या खातीर लजेची गजाल ही. ताणें खरें तरी खंय तरी इल्लेशा उदकान नाग बुडोवन जीव दिवपाक जाय म्हाका दिसता. हांव ही उतरां मांडटा कित्याक खरें तरी एका पॉलिटिकल फ्रंटार ही उतरां मांडप न्ही, पूण मांडटा कित्याक अशे लिडर जावन गेले जाणी आज कितलीशीं वर्सां सत्ता भोगली. ह्या समाजांतल्यान आयले, काणकोणच्यान आयले, केपेंच्यान आयले, सांगेच्यान आयले, पूण हो समाज तसोच आसा. प्रत्येकान आपली पोळी भाजून घेतली. म्हणूनच आज राजेश बाबान जेन्ना व्यथा मांडली तेन्ना कळ्ळें की खंय तरी खूब करपाची गरज आसा आनी तें करतलो जाल्यार खंय तरी एक अशा पक्षाची गरज आसा जो पक्ष समजता. आम आदमी पार्टीचो जल्मच ताच्यातल्यान जालो. गरीबांतल्या गरीब मनशाची व्यथा समजोवपा खातीर आनी तांच्या खातीर कितें तरी करपा खातीर, मग तांचें दैनंदीन जीवन, तांचें डेली लायफ सोंपें कशें जावप हाजो विचार करूनच ह्या पार्टीचो जल्म जालो. म्हणून राजेश बाबा सांगता आज तुवें जे स्टेप घेतला त्या स्टेपाचो फायदो तुज्या संपूर्ण समाजाक तशें गोंयांक जातलो हाचे बद्दल म्हाका दुबाव ना. घरा भायर सरतात तेन्ना आमी परत घरान सेफली पावतले काय ना हो विचार आसाच. तशेंच आमी घरान न्हिदले की आमच्या घरान रातचो कोणी जनेलां फोडून जावं वयल्यान भितर सरतलो हाजोय आमकां शाश्वती ना. आसा ना. अरे लोकांच्या घरान जेन्ना दरोडे पडटा, काल एक आमदाराच्या घरान चोरी जाली, रुलींग पार्टीच्या आमदाराच्या घरान कलंगूट हांगा चोरी जाली. हे दुर्दैव आमचे. म्हणजे कसल्या तरेचे प्रशासन, कसल्या तरेचे सरकार ही पार्टी चलयता हाजो विचार आज आमकां करपाक पडटलो. म्हणून आयज जे स्टेप राजेश बाबान घेतला, राजेश बाब हांवूय एक काणकोणकार आनी काणकोणकार म्हणून जो सपोर्ट तुका म्हजे कडल्यान जाय पडटलो, म्हज्या पार्टी कडल्यान जाय पडटलो, सदांच तुज्या बरोबर आसतलो. तुज्या बरोबर खांद्याक खांदो लावन हांव सदांच उबो रावतलो. देव बरें करूं. बाब राजना आनी तेज्या टिमीक कॉंग्रॅच्युलेशन्स. राजेश, आयज म्हाका खूब खोशी जाता. कित्याक काय म्हणल्यार बाब राजेश एज अ सरपंच सुद्दां सर्व केल्ले आसा आनी ते बी असल्या गांवांत जो गांव खोतीगांव व्हेरी डिफिकल्ट टू हँडल. खुबशे हे स्किम्स किंवा खुबशी गोश्टी थंय म्हणल्यार पावना.
हेतून हांव रॉंग आसपाक शकता रायटी आसपाक शकता त्या गांवान सर्व करप हे व्हेरी डिफिकल्ट कित्याक काय म्हणल्यार सगळी गोष्टी सावथांतल्यान मडगांव किंवा सेंटरान आसता थंयच्यान इतले पयस एक्टिविटीज कंडक्ट करप हे व्हेरी डिफिकल्ट खुबशे गोष्टी जाता की सदांच सरपंच जेन्ना पार्टीन येता खूब खोशी जाता कित्याक ताका आपली ड्युटीज खबर आसता आपलो गांव पयलो आपले गोंय पयलें आपलो देश पयलो आनी आपल्या देशाची आपल्या गांवाची आपल्या राज्याची सेवा कशी करप बाकीचे सगळें मागीर दवरप आयज जे करता ते आमी आपल्या गांवच्या खातीर करता आयज जे आमी करता ते आपल्या राज्या खातीर आनी आपल्या देशा खातीर करता आनी आपल्या प्रजे खातीर करता सगळे डिफरन्सीस येता वाटेर खूब जाण आनी ह्या राजकारणान क्रिटिसिजमूय आसता बरें आसता वायटूय आसता आनी घेवपाकूय कळपाक जाय आमकां तें घेना जाल्यार कांयच फायदो ना खुबश्यो लोक येतले आनी अगेन्स्टूय उलयतले उलोवपाकूय जायना आमचे बद्दल कोण उलयना जाल्यार आमचे बद्दल कोण उलयना जाल्यार कोणाचे बद्दल उलयतले सो परत सुवातेर कॉंग्रेच्युलेट करपाक सोदता पार्टीन प्रवेश केला म्हणून आनी आनीकूय खूब जाण येवपाचे आसा हेतून दुबाव ना सो थँक्यू म्हाका उलोवपाची 2 उतरां संदी दिली म्हणून सगळ्यांक देव बरें करूं पयलीं म्हणल्यार हांव सगळ्यांचें स्वागत करता आमचे दोगय आमदार आज बिजी असले तरी आसतना तो वेळ काडून हांगा पावलो आतां प्रोग्राम स्टार्ट करपाक आमकां मातसो लेट जालो आनी जाता तितले काबार करपाचो प्रयत्न करता कित्याक आमचो आमदार दिल्ली वचपाचो आहा आनी ताका म्हाका दिसता 2 o'clock फ्लायट आहा दिल्ली वचपाक आनीक आज आमकां जे जॉइन जावपाक येयल्ले आम आदमी पार्टी परिवाराक जॉइन जावपाक आहात तांकां सगळ्यांचें हांव स्वागत करता नमस्कार म्हाजेर बशिल्ले आम आदमी पक्षाचे अध्यक्ष रोमानेस पालेकर बाब आमदार बाब क्रूज सिल्वा आमदार बाबेंद्र वेगस पार्टीचे सगळे हेर पदाधिकारी सगळ्यांक हांव काळजासान देव बरें करूं म्हणटा आयज आज आम आदमी पक्षांत प्रवेश जाता हाचें कारण म्हणजे बाब क्रूज सिल्वा आमदार पालेकर बाब आनी दुसरे आमदार वेगस हांचे कणखरपणां जी गोंया बद्दलची आपुलकी गोंया बद्दलचो मोग आनी गोंयचें अस्तित्व राखून दवरपा खातीर जे झगडटात तांचे उर्बा घेवन जे आसात आज खरें म्हणल्यार हांव गोंय राखपा खातीर त्याच उद्देशान त्या विचारांतल्यान आज म्हजी आम आदमी पक्षांतल्यान म्हजो प्रवेश जाल्लो आसा हांव न्हू 10 वर्सां जालीं हांव पळयतां आम आदमी पक्षाचें कार्य जें आसा गोंयच्या प्रती गोंय कशें सांबाळपाचें गोंयचें अस्तित्व कशें सांबाळपाचें हाजे विचार प्रखरपणान जे आसात ते सामाजीक क्षेत्रांत वावरतना ते मांडटात आनी हेंच आज राखपाची खरें म्हणजे काळाची गरज जावन आसा आज गोंयांत आमी पळयतात अशा तरेचे अत्याचार अन्याय आमकां पळोवंक मेळटा खरें दुर्दैव दिसता पळोवन सारकें आमी खरेंच गोंयकार काय कितें आज गोंयकाराचें खरें राखण जाता काय कितें हाजी आमी खोलायेन जें आसा चिंतन करपाची गरज आसा विचार करपाची गरज आसा आनी आमी जर मुखार सरले ना जाल्यार गोंयचें कितें जातलें हाजे आमी विचारूय आमी करूंक शकना भयानूत विचार आमी असो गोंय खंय पावतले हाजो विचार आमी करूंक शकना म्हणून आज आमी सगळ्यांची एक मोठी खांद्याचेर एक मोठी जबाबदारी आसा की गोंय राखून दवरपाची गोंयकारपण सांबाळ दवरपाची आनी खऱ्या अर्थान जे आसा आमचे गोंयकार मूळ गोंयकार जे आसा मूळ गोंयकार आमचे आदिवासी समाज जो आसा तो आज खऱ्या अर्थान जे आसा गोंयचो भुमीभूत जावन आसा तांचेर जो आसा अन्याय जाता तांकां न्याय मेळोवन दिवपाचें काम जें आसा हें आमी सगळ्यांनी करपाचें आसा म्हाका आम आदमी प्रवेश करता आसतना म्हाका उमेद दिसता आमी बी खंयच्या पक्षाचे भारतीय जनता पक्षाचे पयलीं कार्यकर्ते आशिल्ले काँग्रेसीचे आमी कार्यकर्ते आशिल्ले पूण आज आमकां एक ऑप्शन मेळटा गोंयांक खरी बरें गूड गव्हर्नन्स दिवपाचें आसा बरें प्रशासन दिवपाचें आसत जाल्यार अशा तरेच्या आमदारके जे आमकां कौशल्य आमकां विधानसभेक पळोवंक मेळटा ते खरेंच आमकां अप्रूप आमकां दिसता म्हणून आमचो आदिवासी समाज आमच्या हक्का खातीर जो आसा आज पर्यंत झगडत आसा
गोंय स्वातंत्र्य जावन कितलींशीं वर्सां जालीं तरी परत आज आमचे न्याय आनी हक्का साठी जे आसा आज आमकां रस्त्यार येवचें पडटा. म्हणून आमी आज सादें उदाहरण दिता. आज हांव काणकोणच्या मडगांव पर्यंत प्रवास केलो गाडयेन. आमी पळयलें की आमचे आदिवासी भाव भयणी जे आसात रस्त्याच्या कुशीन पसून जे आसा आपल्या जे मूळ जे कितें पिकयता तें पीक आपल्या रस्त्यार उबें रावन ते आपल्या विकता. हें कित्याक जाता? तेंच्या आज पर्यंत जे आसा हेचो कोणी विचार केला काय कितें? रस्त्यार येवन तेंच्यांनी आपले वेवसाय करपाची आज वर्सां आसा काय कितें? हे सरकारान खरें म्हणजे विचार करपाची गरज आसा. आज तांकां एक बरें व्यासपीठ दिवपाची गरज आसा मार्केटिंग करपाक. तें व्यासपीठ मेळोवन दिवपाक सरकारान बंद करपाक गरज आसा. ते आज आमकां करतना दिश्टी पडना. आदिवासी महिला ही कश्टकारी महिला, आदिवासी समाज हो कश्टकारी समाज आसा. हेंका न्याय केन्ना मेळपाचो हें पळोवन जें आसा खरेंच आमकां मनाक दुख्ख दिसता आनी दुर्दैव दिसता आमकां. आज आमच्या गोंयच्या जनतेच्या तकलेचेर इतलो भार पडिल्लो आसा. दैनंदीन जिवनात आमकां गॅस वापरचो पडटा. आज गॅसाची रेट खंय पाविल्ली आसा, पेट्रोलाची रेट खंय पाविल्ली आसा. हो गरीब समाज हें करूंक शकतलो कितें? म्हणून जे आसा अशा तरेच्या विचारांची आज खरें म्हणजे क्रांती जावपाची गरज आसा आदिवासी समाजा भितर. न्याय हक्का साठी आमकां चलपाची गरज आसा. हांव अमित पालेकराची आसा हांव खरेंच हांव तोखणाय करीन अशें दिसता. ज्या तरेन ते वावुरतात झगडटात जे आसा ती कापसात जे आसा एक तशी लढाई जी आसा ती दितना आमकां दिसून येता. विधानसभेचे आमचे कृत सेवा आसात. हे कशे तरेन विधानसभा प्रश्न मांडटा गोंयकारा संबंदीत जे आसा हे आमकां पळोवंक मेळटा. म्हाजो एकच उद्देश आसा. हांव राजकारण करपाक हांगा आयिल्लो ना, फाल्यां आमदारकी करपाक हांगा आयिल्लो ना. आमकां जाय त्या गोंयकारां प्रती झगडपाचें, गोंयकारांक बरो न्याय मेळोवन दिवपाचें आसात. आमकां आमी काम करुया इतलें सांगून म्हणजे आसा हांव म्हजे 2 शब्द सोंपयता. देव बरें करूं. Actually, I'm an advocate म्हणून practicing करता, so I had court matters, but I also had meetings with certain of our leaders and appraised them of what is happening. तांणी जे सांगला की तुमकां जशें बरें दिसता गोंया खातीर तशें तुमी करा, ज्यो गोश्टी गोंया खातीर बऱ्यो आसा त्यो तुमी करा. ज्या तरेन आमची केन्ना तुमकां गायडन्स लागतले, हेल्प लागतलो तो तुमकां आमी दितले. आमी 20 क्लिनीक ओपन केल्या आनी फुडलो हेतू आसा की आनीक 20 क्लिनीक जे 40 मतदारसंघान आसतले. ह्या आयतारा आनीक 2 आमचे क्लिनीक ओपन जाता. एक फोंड्या आनी एक काणकोण तालुक्यांत 2 आमचे क्लिनीक ओपन जाता. ताज्या मागीर 18 आनीक क्लिनीक ओपन जातले. ही जी सेवा आसा, ही जी मेडिकल फॅसिलिटी, फ्री मेडिकल फॅसिलिटीची सेवा आसा ती आम आदमी पार्टी तर्फे आमी लोकां कडेन पावयता. ताजें डिस्कशन जें आशिल्लें कशें तरेन फुडें व्हरप ह्या विशयाचेर, त्या विशयाचेर डिस्कशन करपाक गेल्ले. आमी जे समाजाचें बरें करपाचें राजकारण जें फुडें व्हरता, आमी समाजकारण करून जें राजकारण करता फुडें, त्या हेतून ज्यो मिटिंग्स जाल्ल्यो आनी ते हेतून आमी फुडें सरपाचें आसा. काँग्रेसीची हाजे फुडें तुमची अलायन्स काँग्रेसाच्यो 2017 सोंपिल्ल्यो 2022 वाडोवन दिता तुमी. प्रश्न हो आसा की हेतू आसपाक जाय. कशें आसा न्ही, आज जर तूं पळय हांवें तुका आतांय उलयता आसतना सांगलें बीजेपीक 2 आमदारांची गरज आशिल्ली स्ट्रॉंग करपाक, 20चे 22 करपाक. कित्याक बाकीचे सगळे इंडिपेंडंट आशिल्ले. ते 2 आमदार इजिली आम आदमी पार्टी कडेन अवेलेबल आशिल्ले. ते गेले ना, ते आज अजुनूय आम आदमी पार्टी बरोबर आसा. तूं थर्ड पार्टी तांणी परत फोडली. फाटले फावटीय फोडिल्ली काँग्रेस पक्ष, आतां परतोय फोडिल्लो. म्हाका दिसता गोंयकारांक काँग्रेसीन हाजेर उत्तर दिवचें पडटलें. कारण सार्दीन बाबान सांगलां मरे. वॉट सार्दीन बाब सेड, यू सीन गोमंतक टीव्हीक इंटरव्यू दिता आसतना, एका चॅनलाक इंटरव्यू दिता आसतना ताका जेन्ना प्रश्न केलो की कशें कितें आसपाक जाय, तो म्हणटा इट इज बेटर काँग्रेस कम्स टू एब्सोल्यूट मेजॉरिटी. कारण ते कमी आयले जाल्यार परत बीजेपीन वतले. तांचो एक्स MP, तांचो एक्झिस्टींग लिडर, तांच्या लिडराक ताचेर विश्वास ना, तांच्याच पार्टीच्या लोकांचेर की हे 20 पेक्षा कमी निवडून आयले जाल्यार तरी भारतीय जनता पार्टी सरकार घडयतलो. हे जेन्ना सार्दीन बाब सांगता जाल्यार हांव कोण रे. ही इज अ मुरलेलो पॉलिटिशियन, इज अ व्हेरी एक्सपिरियन्स पॉलिटिशियन हू मेड दीस स्टेटमेंट की काँग्रेस पक्षाचेर जर एब्सोल्यूट मेजॉरिटी दिना जाल्यार परत भारतीय जनता पार्टीचें सरकार जातलें, परत ते वतले. जाल्यार एक सामान्य गोंयकार म्हणून म्हजी जबाबदारी जाता, आम आदमी पार्टीचो अध्यक्ष म्हणून मोठी जबाबदारी जाता की एक इंटेन्शन क्लियर आशिल्लें फुडें व्हरपाचें की भारतीय जनता पार्टी विरोधान जो लढाई आसा ती इंटेन्शन, बरें इंटेन्शन, ऑनेस्ट इंटेन्शनान फुडें व्हरपाची. विश्वास ना म्हणून प्रॉब्लेम आसा, लोकांचो विश्वासघात 2दा जाला म्हणून प्रॉब्लेम आसा, ना जाल्यार आमकां कोणाचेर प्रॉब्लेम ना. आमी जाणा गोंयच्या हिता खातीर जें बरें कितें करपाक जाय तें करपाकच जाय. आनी तें करपाक जर आमच्या बरोबर जे साथ आसपी मनीस जर म्हजो हात फाटीं ओडटले खंय ना खंय तरी, जाल्यार देन आय हॅव टू थिंक डिफरंटली. एंड दॅट इज वाय वी आर थिंकिंग डिफरंटली, नथींग मोर दॅन दॅट. ग्राउंड जो आसा, जो बॅटल ग्राउंड 2027, ताचे जर फाटले 4-5 दिसाचे आमचे जे वेगळे वेगळे विशय पळयत जाल्यार म्हाका दिसता इट इज व्हेरी क्लियर वॉट इज इन द मायंड. द मूड इज टू डिफीट बीजेपी, द मूड इज टू गो स्ट्रॉंगली अगेन्स्ट भारतीय जनता पार्टी आनी सिरियसली अगेन्स्ट भारतीय जनता पार्टी. कारण खंय ना खंय तरी
जे ऑपोजिशनांनी कॉम्प्रोमायजीस आशिल्ले जे ऑपोजिशनाचे जे ज्या तरेन खंय ना खंय तरी आमकां दिसतालें की विशय भारतीय जनता पार्टीच्या विरोधान सिरियसली लढना तो विशय कुशीक धरून आज आमी एक हें केल्लो आसा की जे लोक आमकां गोंयांत जॉयन जाता जे वेगवेगळे जॉयनिंग आशिल्ले कालूय तुवें पयला कावलसी जॉयन जाले बेळगावी कॉन्स्टिट्युएन्सी आज काणकोणच्यान जॉयन जाल्या अशेंच वेगवेगळ्या गांवांनी जॉयनिंग्स आसा फुडल्या 10-15 दिसां भितर तुका कळटलें आमी कशे तरेन जॉयनिंग सुरवात केल्या जॉयनिंग करपाचो हेतू हो जिल्हा पंचायतचें इलेक्शन आनी 2027 जी भारतीय जनता पार्टी विरुद्ध जो लढाई आसा तो लढो कशे तरेन स्ट्रॉंग करप ताच्या हेतून हे व्हॉलंटियर बेज आमी वाडयतात तुमचेर एक आरोप जाता की तुमी डिवायड करतले वोट बीजेपीची वोट डिवायड जातले अशें म्हणून ऑपोजिशनांतल्यान हें जाता ताचेर हेजेर तुमची म्हणणी कितें 2 ऑक्टोबराची तारीख तुवें ही खंयची हांव श्यामाची उलयना ह्या 2 ऑक्टोबराच्या ज्या दिसा विजयदशमी आशिल्ली दसरो आशिल्लो ह्या 2 ऑक्टोबराक जेन्ना गांधी जयंती आशिल्ली ताचे एक्झॅक्टली 10 ते 12 दीस पयलीं हांवें पणजेन एक स्टेटमेंट केल्लो की आनी उलो मारिल्लो युरिक एल्टन कार्लोस विजयबाब आनी मनोज बाब हे सगळे काँग्रेस गोवा फॉरवर्ड आनी RGPचे हे अध्यक्ष आसा तांची नांवां हांवें घेतलेली आमी पटकाराकूय उलो मारिल्लो की 2 ऑक्टोबर पर्यंत तरी मेळुया 2 ऑक्टोबराक आमी मेळुया आनी एक डिसिजन घेवया अलायन्स कशें फुडें व्हरतले काय म्हणून ना म्हाका कोणाचो फोन आयलो ना कोणी म्हाका फोन करून सांगलें की वेगळी तारीख धरुया ना कोणी सांगलें की आमकां इंट्रस्ट आसा सो हाजो अर्थ कितें समजता खंय ना खंय तरी विजयबाब आनी मनोज बाब जे 2 अलायन्साचे उलयला तांणी जर सोडले जाल्यार जेन्ना तुमी हो प्रश्न काँग्रेस पक्षाक विचारता तेन्ना काँग्रेस पक्षाचो एकूच आसा अरे इलेक्शन आसा 2027 इतल्या बेगीन कित्याक उलयला इलेक्शनाची तयारी भारतीय जनता पार्टी फाटली 2 वर्सां जाली करता हांव एक उमेदवार म्हणून सांगता की हांव ज्या दिसा इलेक्शन सोंपलेलें आसा ताच्या दुसऱ्या दिसाच्यान तयारीक लागला इलेक्शनाचे अलायन्स आसा ते आतां घडोवपाक जाय कारण लढाई जी आसा ही सामान्य लढाई ना पयशा विरुद्ध लढाई आसा भारतीय जनता पार्टी विरुद्धच्या पॉलिटिकल पावर पोलीस पावर मशिनरी पावर हे सगळे घेवन ताच्या विरोधात जर आमी लढाई लढता जाल्यार म्हाका दिसता सिरियस लढाई लढता जाल्यार ती आमी लढता आज आमी वेगवेगळे प्रोग्राम केले भायर बीजेपीचे बुराक आसो बीजेपीचे गुंडागिरी विरुद्ध आसो आज आम आदमी पार्टी गांवांगांवांत गेले तळागाळांत गेले लोकांकडे गेले सिग्नेचर कॅम्पेन केल्यो आमी मशाल रॅली काडल्यो खंयचीच पार्टी तुका दिसता इतले सिरियसली घेता म्हणजे आज जर लढाई लढतले जाल्यार त्या तरेन ती लढाई लढची पडटली आनी त्या तरेन लढाई लढता आसतना एक संघटन जर जावपाक जाल्यार आयज जावचें पडटलें नाल्यार हेंच परत जातलें शेवटी 15 दीस इलेक्शनाक उरता म्हणसर अलायन्स करतले आनी मागीर म्हणटलें ना आमी लढया म्हणून आनी स्प्लीट वोटान भारतीय जनता पार्टी निवडून येता हें सांगपाक आनी वेगळो हें ना पण जर लढाई लढता आसतना हेतू हो आसा की भारतीय जनता पार्टी जाल्यार आज कित्याक ठरनाशिल्लें जेन्ना हें ठरना तेन्ना एकूच विचार मनान येता की संघटीतपणे लढाई लढपाचे विचार फुडले फुडें पळोवया आमचें संघटन मजबूत करया आमची लढाई मजबूत करया आनी त्या दिशेन आमी काम सुरवात केलां